मार्काप्रमाणे शुभवार्ता. जेजू परत्यान माचव्यार चढून सरोवराचे पेले तडीक उतरलेल्या वेळार ओडेक लोकां जमो ताचे बोवारी एकठांय जालो. तो सरोवराचे तडीर आसतना सिनागोगाच्या अधिकाऱ्या पैकी एकलो जाईर नांवाचो थंयसर आयलो. जेजूक पळयताच तो ताच्या पांयां पडलो आनी हे परी परतून म्हणालो, म्हजी धूव मरणाचे तणेर पावल्या, तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर, तशें ती बरी जातली आनी वांचतली. जेजू ताचे सांगाता भायरसून गेलो. लोकांचो व्हड जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो आनी ताका आडसितलो. 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टतली एक स्त्री आसली. साबार वैजांच्या हातांत पडून ती कश्टाल्ली आनी आपले आशिल्ले सगळे तिणें वखदांक करसिल्ले. तरी कांयपुणी बरेपण जोडच्या बदलाक तिणें पिडा चडच करून घेतिल्ली. तिणें जेजू विशांत आयकल्लें देखून लोकां जम्यांत रिगून ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचे आंग वस्तूर आपडलें. फकत ताचे आंग वस्तूर आपटीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून तिणें चिंतलें. तक्षणच तिची रक्ताची झर चुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हणून तिका जिवा भितर भोगलें. तेदवा जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हूण समजलो आनी लोकां खुशीन फाटीं परतून म्हज्या आंगवस्त्राक कोणें हात लायलो म्हणून विचारी लागलो. शिसांनी जाप दिवन म्हळें, लोक तुज्या आंगार पडटा ते तूं पळयताय आनी म्हाका कोणें हात लायलो म्हणून तूं विचारताय. पूण जेजू आपणाक कोणें हात लायलो म्हणून सोदूंक हेणे तेणें पळयतलो. तेदवा आपणा थंय कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी कांपून ताचे मुखार आयली आनी पांयां सरपडली आनी सगळे सत आसा तशें ताका सांगा लागली. तवळ जेजू तिका म्हणालो, धुवे, तुज्या बावार्थान तुका बरी केली, समाधानान वच आनी तुजे पिडेंतली तुका सुटका जावं. तो अशें उलोवन आसतनाच सिनागोगास अधिकाऱ्याच्या घरांत तावन जण येवन सांगी लागले, तुजे धुवेन प्राण केलो आनीक मेस्त्रीक दोसचें कित्याक? पूण तांणी म्हणलें तें गुमान करिनासतना जेजून जायराक सांगलें, तूं कांय भियेनाका, तुवें सतमारल्यार मात्र सई. उपरांत पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव ह्या तेगांक शिवाय हेर कोणाकय आपणा सांगाता येवंक ताणें सोडलें ना. ते अधिकाऱ्याच्या घरा लागसार येवन पावतना जेजून बोबाट, विळाप आनी रडणें आयकलें. तो त्या घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक ही गडबडी आनी हे रडणें? चली मरूंक ना, ती न्हिदल्या. हें आयकून ताका हांसूंक लागलें. पूण ताणें तांकां सगळ्यांक भायर केली. उपरांत चलयेच्या आवय बापायक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चलयेक न्हिदयल्ले कडेन तो भितर गेलो. चलयेचो हात धरून तिका तो म्हणालो, तालिता कूम, तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हूण अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलूंक लागली. प्रायेन ती 12 वर्सांची. थंय आसलेली सगळी भोव चड विजमीत जाली. पूण कोणाकय ही खबर कळय नये म्हणून ताणें तांकां कडक ताकीद दिली.